खरेंच घर खूप जळलेलें आसा. म्हणजे हॉल तर सगळो गेलो, फुडलें मातशें आसा, फाटल्यान सगळें गेल्लें आसा. कसो लायला तो आमकां म्हणजे कारण कळना. हाका म्हणजे डिपार्टमेंट हॅज टू इन्वेस्टिगेट. आमचो PI म्हणटा तेणी फॉरेन्सीक टिमीकय आपयला. तांकां मातसो संशय आसा की फाटली जी कडी आसा न्हू ती ओपन आसली ती. सद्याच्या पुलिसेक इतलेंच हांव सांगूं शकता की तांकां आमी जाता तितले बेगीन रिहॅबिलिट करचें. ते आतां आयचे दीस तांचे ते नियरस्ट सोयरे आसा आमचो चंदन म्हणटा तो मुळगोचो, तांगेर ते रावतले. पण आमी तांकां एश्युअर केला की CM रिलीफ फंडांतल्यान हांव तांकां हेल्प करतलो. आमदार म्हणून हांव तांकां आज दिता, ते आतांच दितलो हांव अर्द्या वरान. प्लस मामलेदारूय येता ऑन स्पॉट इन्स्पेक्शन करून जी सगळी डॅमेज तांच्या घरान पयशे आसले अरावंड 2.5 लाख सुमार. प्लस लग्न एक तेंच्या आतां आसा तेंच्या सोयऱ्याचे ते कपडे आसले. प्लस त्याच्या धंद्याचे उमेश म्हणटा तेजो धंदो दुकान आसा ते आसले पयशे. सो हे सगळें तेचे खरेंच जळलेलें आसा. म्हणजे घर अशे कंडिशनान आसा की रावपाच्या कंडिशनान ना. जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तेन्नाच ती रावूंक शकता. केन्ना केन्ना कशें आसा उजो मातसो लागलो, हो खरोच उजो खूब लागलेलो आसा. जुनें घर ते कौलारू घर आशिल्लें. सो कदाचित ते हे बी वाशे बी आसत ते सुके आसल्यामुळे ते भरभरीत जळ्ळे. एकदम वायट घटना जाल्या, एकदम दुर्घटना जाल्ली आसा. अशी जावची न्हू. पण आमी इतलेंच करूं शकता की कशे बेगीन रिहॅबिलिट करचे, तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व कशे करचे. दुख्ख तर तेंचे सगळें आयलां. म्हजी रिक्वेस्ट बाकीचे NGOकय आसा, रोटरीक बी असल्यांक आसा की तांच्यांनी फुडार सरून आमदार म्हणून हांव आसतलोच की आमी तांकां जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तांकां घर आमी करून दिवपाचें आसा. हांव हाच्या कडेन रोटरी कडेन उलयलां आनी तांच्यांनी इन टर्म म्हणजे पळोवच्या पयलीं म्हटलं आमी करुया. कित्याक अशेंच आमचें घर आमच्या जेपीचे एरियेन पयलीं एकदां जळलेलें ते कलंगूटकर म्हणून आनी आमी तशेंच बांदलेले. हांवें मदत केल्ली, रोटरीन केल्ली आनी आमी तांकां हेल्प केलो. जेन्ना आमी हांगा आमकां कळ्ळें पळय फोनार कळ्ळें कोणी सांगलें अशें जालें म्हणून पयलीं म्हणजे फायर ब्रिगेड मातशी लेट येयली आनी जेन्ना आमी येयले तेन्ना वयले सगळें ऑलमोस्ट जळयलें. म्हणजे आग वयल्यान सगळी भायर येयल्ली दिसताली. आनी मागीर आमी दार बी ओपन करून मागीर फायर ब्रिगेड भितर वचून कितें आसलें थोडें फार कितें तें काडलें. पण ऑलमोस्ट वायट घटना घडली की तेंचे चड म्हणजे ऑलमोस्ट सगळें काबार जालां, सगळें जळोन खाक जालां, तेंचे पयशे हे जाले आनी खंय तरी तेंच्या घरानूय लग्न आसलें. एकूच घटना जाली की इतले अशें कशें घडलें हें आतां कळना. कित्याक फाटलें दार तेंच्यांनी बंद करून दिलें. पण आतां तेन्ना आमी पळयलें ओपन करून भितर गेले तेन्ना दार ओपन आसलें. फाटलें दार आनी सांगून आनी शॉर्ट सर्कीट म्हाका दिसना शॉर्ट सर्कीट जाल्ली अशी. आतां कितें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय प्रॉपर. आमी CMाक विनंती करता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन जे फूल घर आहा पळय इतले परत इतलें घर बांदपाक ते इजी ना. तेन्ना CMा कडेन मागता आमी की बेगींतल्या बेगीन तेंचें घर पूर्णपणे घर हें आहा ते CM रिलीफ फंडान फूल घर बांदून दिवपाचें आनी तेंचें जी कितें लुकसाण जालें ती लुकसाण भरपाई सरकारान दिवपाची. तेंचे घरान लग्न आसलें तेची तयारी तेंच्यांनी केल्ली, सामान हाडलेलें तें सगळें खाक जाल्लें आहा. तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करता तेंचें पूर्णपणे जें कितें लॉस जाला तें पूर्णपणे भरपाई सरकारान करून दिवपाची अत्यंत गरज आसा. तुम्ही पळयतात GNH.